सगळ्यान इनवॉल्ड आहा, सगळे म्हजे भाव, दिल्लीचे म्हजे भाव. आयची मिटींग हाडपाचो मेन जो हेच्या फाटल्यान उद्देश आसा, the reason behind this meeting की सगळे ज्यो स्किम्स गव्हर्मेंट सरकारच्यो आसल्यो आसल्यो त्यो स्किम्स लोकां पर्यंत पावना, ही इन्फॉर्मेशन लोकां पर्यंत पावना. तशेंच न्यू स्किम्स ज्यो लॉन्च करता, थोड्या कोणाक खबर आसा ही फाटली स्कीम आसा पळय, आतां न्यू स्कीम लॉन्च करता पळय, न्यू स्किमीचेर तांकां कांय म्हायती आसना. तर ताका लागून डिपार्टमेंटाक हांवें म्हटलें की एक्चुअली डिपार्टमेंट हे खंयच्या दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सी, ताका लागून पयलीं नेरूल ह्या वाठारांत हें हाडलेलें आसा आनी हितून डिपार्टमेंट तुमकां एक्सप्लेन करतलें कसले कसले स्किमी आसा फाटल्यो, ज्यो स्किमींनी चेंजीस कितें जाल्ले आसा आनी नव्यो स्किमी डिपार्टमेंटान कसल्यो लॉन्च केल्ले आसा पळय, त्यो तुमकां इन्फॉर्मेशनाक लागून हांगासर येयल्लें आसा. तशेंच आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर रेजींग करपाक जाय. आमकां आमचो जो रॅम्प आसा, जी शेड आसा, थंयसर आनीक इन्फ्रास्ट्रक्चर रेज कशें करतले, तुमकां सुविधा मेळपाक लागून. रॅम्प आसा तो सारको करपाक जाय, मातसो वाडोवपाक जाय, मागीर ती शेड आनी वाडोवपाक जाय, तातूंत भितर लायट्स घालपाक जाय, तुमकां टॉयलेट फेसिलिटी थंय करपाक जाय. तशेंच तेंचे कडेन अंडर ब्लू ब्लू रेवल्युशन तेच्या अंडर फ्रिजींग तुमी नुस्तें हाडलें तें नुस्तें पिड्ड्यार जावपाक नाका लागून एक दीस समज सुबेज कॅच मेळ्ळी, एक दीस सुबेज मेळ्ळी जाल्यार थंयसर दवरपाची कॅपेसिटी थंयसर मेळपाक जाय. हे सगळे स्कीम आनी हे नवे कितें डिपार्टमेंट करपाक सोदता आनी ही स्कीम आमचे बाब विनोद पालेकार आसल्या कारणान आमकां तेजो चड बेनिफीट मेळटलो. ताका लागून तेंचे कडल्यान असो एक प्रतिसाद मेळ्ळो आसा की तूं ह्यो सगळ्यो ज्यो स्किम्स आसा तूं अवेल कर. दिल्लीच्या लोकांक स्पेशली ज्या भागांत चड फिशींग एक्टिविटी जाता ह्या लोकांक सगळ्यांक ही फिश आमी ह्यो सगळ्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवया. तशेंच कितली कोस्टल लायनीक तुमकां कितें समस्या कितें आसा, तुमचे कितें प्रश्न आसा ते तुमी मांडपाचे. उत्सुकता आसता आनी ते कशे तरेन आमी हँडल करून आनी तांकां कशें कितें कसल्यो कसल्यो ज्यो डिपार्टमेंटाच्यो ज्यो फॅसिलिटीज आसा त्यो तांकां आमी लोकां मेरेन कश्यो पावोवच्यो ह्या संदर्भान ते आमच्या कडेन भासाभास करता. फाटीं अशी आमची एक बैठक जाली, त्या संदर्भान ताणें म्हजे कडेन उलयलें की एज अ फिशरी डिपार्टमेंटान तुमचे कितें स्किमी आसा जाल्यार हांवें सांगलें आसा आनी हे व्हेरी इन शॉर्ट पिरियड, असो चड वेळ सांगना, व्हेरी शॉर्ट पिरियड ताणें इमिजिएटली अरेंज केल्ली आसा. बेजिकली म्हणल्यार जे आतां तुमी अप्लाय केलें, चडशे फिशरमॅन अप्लाय करताय पूण तेंची बिलां टायमार येना, त्या खातीर कितें जाता, बिलां टायमार येयल्ल्या नाशिल्ल्यान आमकां ती सबसिडी फुडें प्रोसेस करपाक मेळना. म्हणून ह्यो ज्यो आमचे रेगुलर डिपार्टमेंटल स्कीम आसा त्यो सगळे लोकांक, सगळे ऑलमोस्ट सगळ्या फिशरमॅनाक आमचें खबर आसा. म्हणल्यार ती बोट नवी रिप्लेस करपाची बोट किंवा नवी कॅनो बांदपाचो किंवा मोटर घेवपाचो, किंवा ताका नेट आसता ताका आमी वेगळे वेगळे म्हळ्यार 40% म्हळ्यार 30,000 मेळटा किंवा कॅनो बांदताले जाल्यार 60,000 मेळटा. सो ते वेगळे स्किमी आमचे भरपूर फिशरमॅन घेता पूण हेतून भितर प्रॉब्लम येता की बिलां टायमार येयल्ल्या नाशिल्ल्या कारणान आमकां ती प्रोसेस करपाक मेळना. म्हणून ज्यो आमची स्टेट स्किमी आसा की रिक्वेस्ट आसा की बिलां समज तुमी जाता तितली बेगीन आमकां दिली जाल्यार ती आमी आनी फास्ट करून तुमकां बेगींतल्या बेगीन सबसिडी दिवं.